खूब एक दुगतशी घटना आनी म्हाका दिसता एक व्हडलो लॉस गोवन पॉलिटिक्साक तशेंच गोवन गोंयच्या साहित्याक. कित्याक विष्णू वागाक हांव खूब भुरगेपणाच्यान वळखतां आनी तेंचें काम जवळच्यान पळयल्लें आसा. तेंची नाटकां म्हणा, तेंची भाशणां म्हाका उगडास येता. जेन्ना हांव एक जिल्हा पंचायत मेंबर आसलो एन्ड आय वॉज आस्क्ड टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ अ गॅदरींग, तेन्ना हांवें म्हटलेलें की हांव चड उलयना, कित्याक हांव तुमच्या भशेन विष्णू वागाचें भाशण आयकुपाक आयज हांगासर येयल्लो आसा. तेन्ना विष्णू वाघ सारको एक ओरेटर जेका खंयचो टॉपीक दिया लास्ट मोमेंट त्या टॉपिकाचेर उलोवपाची तेजी क्षमता आनी टॉपिकाक वेगळेवेगळे आस्पेक्ट टच करपाची तेची शैली आनीक कोणाकूच भियनासतना म्हणजे कोणाचो कसलीच पर्वा करिनासतना म्हाका दिसता तेका लागून तो तशें तेजे एक ट्विटान एक कोणें म्हटला की तेणें केन्नाच कोणाची पर्वा करूंक ना म्हणून तो वेगळ्यावेगळ्या जाग्याचेर एका जाग्याचेर स्थिर उरूंक ना. अशा मनशाक आयज म्हजी श्रद्धांजली आनी विष्णू वागा सारको म्हाका दिसता दुसरो असो लिडर, असो एक वक्तो, असो एक साहित्यीक गोंयांत एक मोठी पोकळी निर्माण झाली आसा. आनी हांव खूब तेंच्या फॅमिलीक आनी तेंच्या भुरग्याक तशेंच तेंच्या सगळ्या फॉलोवरांक म्हजे हांव कंडोलन्स आवाज व्यक्त करता. हो एक हर उन्नरी आनी अष्टपल पयलो व्यक्तित्वाचो मनीस तो. ताच्या व्यक्तित्वाच्या भितरच साहित्यीक आसलो, नाटककार आसलो, कलाकार आसलो, चित्रकार आसलो, कवी आसलो आनी सगळ्या आनी राजकारणी आसलो. हें सगळें आसतना एक संवेदनशील मन घेवन आसलेलो एक बरो मित्र, बरो मनीस म्हणून ताजे कडेन आमी पळयताले. खूब वायट गजाल जाली की विष्णू सारको मनीस आज आमच्या भितर ना. विष्णूक हांव आनीक चड लागीं केन्ना आयलो जाल्यार तो विधानसभेंत आमदार जालो आनी हांव सभापती जालो तेन्ना. आनी त्या वेळार हांवें ताचे कडल्यान हांवें अनेक गोश्टी शिकून घेतल्यो. हांवें ताका पर्सनली सांगलें सुद्दां की तुज्या कडल्यान सुद्दां म्हाका कांय गोश्टी शिकल्यो, शिकपाक मेळ्ळ्यो म्हणून. आनी म्हणून विष्णू सारक्या मनशा कडल्यान आमी तो जेन्ना विधानसभेंत उलयतालो तर त्या उलयताना लक्षांत येतालें की प्रत्येक गोश्टीचो अभ्यास करून येवो आनी त्या अभ्यास करून खंयचोय विशय आसूं तो, म्हणजे एखादो उदकाच्या पुरवण्याचो विशय आसत किंवां मायनिंगाचो विशय आसत किंवां एखाद्या शिक्षणाचो विशय आसत नाजाल्यार इंडस्ट्रीचो विशय आसत, सगळ्या विशयांचेर तो उलयतालो आनी आपले त्या सगळ्या गोश्टींवेलें प्रभुत्व सिद्ध करतालो. आमकां खूब वायट दिसता की एक इन्स्टंट कवी म्हणून ताजी एक प्रतिमा आसली ती सुद्दां तो अशें म्हण तो फुडें आयलो. शिघ्र कवी, एखादी कविता जाय विष्णूजें म्हणल्या बरोबर ताणें ती कविता तयार करप. भाजपाच्यो अनेक प्रचाराच्यो कविता विष्णून तयार करप, अशें एक ताचें चित्र, अशें एक ताचें व्यक्तिमत्व. आनी विष्णून आमच्या भरपूर साहित्य सेवा केल्ली आसा. आमच्या गोंयच्या सगळ्या समाजा भितर ताणें व्हडलें योगदानय दिल्लें आसा. विष्णूची याद आमकां सदांच जातली. हांव इतलेंच म्हणटा की देवान ताच्या आत्म्याक सद्गती दिवचीच. पण एका वाक्यान विष्णूचें जर वर्णन करपाक जाय जाल्यार ऐसा विष्णू होणे ना. भयंकर दुखद अशी बातमी, म्हणजे हांव राती पटकन म्हाका फोनार उलयताना मेसेज पावताले आनी पळयला जाल्यार XML आनी आमचो पार्टीचो विष्णू सुर्या वाघ XML आमदार हे त्याच्या उपरांत सगळ्या खबरी. पण म्हाका दिसता विष्णू सुर्या वाघ आनी हांव मिलिंद नायक हे आमी 30 वर्सां पयलींच्यान वळखता. 30 वर्सां पयलीं कोणी म्हणटालें कितें शॉकिंग न्यूज म्हणून. ही वॉज स्टडींग इन सेंट जोजफ स्कूल वास्को, आपल्या मावशे कडेन खंयचे रावतालो तो. आनी हांव आसून सेंट जोजफान वयतालो आनी तेच्या उपरांत MES कॉलेजीन सुद्दां. इनफॅक्ट आमी दोगूय बँच मेट, एका बँचानूय बसताले असतो तेन्ना. म्हणजे तेन्नाच्यानूच तो इतलो हुशार आनी बसलेल्या कडेन सर फुडें शिकयता जाल्यार तेच्या फाटल्यान तशें पिक्चर काडपी इतली ताका देवान दिल्ली. ते मनीस म्हणजे विष्णू सुर्या वाघ ह्या मनशा बद्दल जर हांव कितें उलयतलो जाल्यार तेच्या भितून जी सरस्वती आसली पळय, ज्ञान, शिक्षण, जें कितें सरस्वती म्हणटा तेका, इट इज त्या देवीनूच ताका दिल्ली म्हणून आसली अशें म्हाजें मत आहा. ना जाल्यार तसलो तितलो विचार हांवें मनीसच पळोवंक ना, एटलिस्ट म्हाज्या हेतून विचार खूब मनीस आसतले. तेन्ना तेचें मरण हें म्हाका म्हाज्या एक सामको क्लोज घरच्या मनशाचें अशें दिसता, कारण ही वॉज व्हेरी क्लोज टू मी. आनी म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता की हे सगळे आमदार बी जाल्या उपरांत हांव एक दोन उतरां सांगलीं जाल्यार येणार पयलीं पण तें
मातशें सांबाळून घेतलो किंवां अशें कितें बरेपणाचें सांगलें जाल्यार तो म्हाजें आयकतालो. आयज तो आमच्या मदीं ना, मागता देवा कडेन की ताच्या आत्म्याक शांती लाभची. आनी एक आमी बरो एक साहित्यकार, एक बरो आर्टिस्ट, एक बरो कलाकार, एक बरो नॉलेजेबल मनीस ज्याच्या जिबेचेर सरस्वती नाचताली अशी एक व्यक्ती सोडून गेली. आनी एट यंग एज ही इज ऑलमोस्ट 53 years ओल्ड. इट इज नॉट एज, इतल्या एजीन तो वयचो असो. देवा कडेन, देव गणेशा कडेन, देवा कडेन मागता की ताका ताच्या भुरग्यांक त्याच्या इतलेंच बरें ज्ञान बुद्धी दिवची जेणे करून आमच्या भितर ना हो अशें आमकां दिसचें ना. ताच्या आत्म्याक शांती लागची, ताच्या सगळ्या फॅमिलीक हांव बरें मागतां. इतलें जाल्यार आमचें डिपार्टमेंट, एनआरआय डिपार्टमेंटाचेर हांव कमिश्नर म्हूण आहा. आतां ऑलरेडी आमचो ओएसडी एंथनी कडेन उलयला आनी सांगलां की वॉट एवर असिस्टंस रिक्वायर्ड फॉर विष्णू सुर्या वाग्स म्हणजे ताचे बॉडी हाडपाक लागून दॅट वील बी वी वील गीव 100% असिस्टंस आमचे कडेन. आनी ऑलरेडी आमी मुवमेंट चालू केला. आय ऑर्डर माय ओएसडी टोल्ड हिम दॅट यू टेक केअर, यू सी वॉट एवर इज रिक्वायर्ड, कितें आहा रिक्वायरमेंट, कितें धाडपाक जाय जाल्यार दॅट ऑल डॉक्युमेंटेशन यू स्टार्ट मुवींग ऑन टू इट, यू स्टार्ट ऑल द डॉक्युमेंटेशन एन्ड वील सी दॅट माय डिपार्टमेंट वील डेफिनेटली हेल्प बिकॉज ही इज माय कलीग फ्रेंड एन्ड एवरीथींग. विष्णू सुर्या वाघ ह्या ज्या जाग्याचेर हांव आज बशिल्लो आसा त्या कला अकादमीचो अध्यक्ष आशिल्लो. ह्या कला अकादमीच्या नवे नवे उपक्रम, नवे नवे कलाकार घडोवपाचे ताणें एक मानस दवरलेलो आसा तो आज मुखार व्हरपाचो हांव प्रयत्न करतां. आनी ह्या कला अकादमीच्या वतीन सुद्दां आनी सगळ्या स्टाफांच्या वतीन सुद्दां ताका हांव श्रद्धांजली वाहतां. विष्णू सुर्या वाघ एका सूर्यपुत्राचो अस्त जाल्या नंतर सबंद गोंया भितर एक हळहळ, त्याच बरोबर अख्ख्या महाराष्ट्रांत सुद्दां विष्णू सुर्या वाघांचे नांव आशिल्ले. ज्या विष्णू वाघान अष्टपैलो व्यक्तिमत्व आसात आसात, पूण आपल्या साहित्यांतल्यान शेतकऱ्यांचो, श्रमकऱ्यांचो आनी एकंदरीत बहुजन समाजाचो आवाज साहित्याच्या मार्फत आज सबंद गोंयच्या मुखार हाडलो, तो आवाज बुलंद केलो. आनी ज्या तरेन तो राजकारणान आयलो, खरें म्हणल्यार राजकारणाचें पिंड नासतना सुद्दां आपल्या हिमतीचेर आनी गोंयकारांक जाय जाय अजाय अशें आशिल्लें व्यक्तिमत्व आनी त्या विधानसभेंत ताणें एक आपली वेगळी एक भुमिका मांडली. आनी विष्णू वाघ म्हणल्यार कितें हें एक नेतृत्व आनी राजकारणान सुद्दां दाखोवन दिल्लें आसा. इतल्या ल्हान वयांतूच येदो व्हडलो घाव गोंयकारांक सोंसचो पडटलो अशी अपेक्षा नाशिल्ली, पूण आमी म्हणटात की जो देवाक आवडटा, जो देवाक सगळ्यांक आवडटा तोच देवाक आवडटा. म्हज्या वैयक्तीक लेवलाचेर जो आज गोंयचो आमदार म्हणून आज पाविल्लो आसा, मुखार खेळपा फाटल्यान पयलो हात जर कोण जर आसा जाल्यार तो विष्णू सुर्या वाघ. ज्या नाट्यकलेच्या मळाचेर मुखार हाडपी जर म्हाका जर कोण जर आसा जाल्यार तो विष्णू सुर्या वाघ. त्याच विष्णू सुर्या वाघान एका राजकारण्याच्या तळ्यान म्हाका, राजकीय तळ्यान म्हाका दुखोवन दिल्लो आशिल्लो. कारण विष्णू सुर्या वाघ हो फुडले विचार करणारो एक विचारवंत मनीस आशिल्लो. तो मनशाक आपले नजरेनुजूच पारखितालो आनी ताका खबर आशिल्ली की कोण मनीस कितें करपाक शकता, कोणच्या मनशा कडेन ताकद आसा, कापस्ताद आसा हें त्या वेळाचेर ताणें जाणिल्लें आशिल्लें. आनी त्या राजकारणाच्या तळ्यान उडयत आसतनाच परत बुट्टा बुट्टा सुद्दां ताणें म्हाका हात दिलो आनी म्हणूनच गोंयच्या विधानसभेन आज आमदार म्हणून ताज्या आशिर्वादान ताजें एक मोलाचें सहकार्य म्हाका लाभिल्लें आशिल्लें. दुसरी गोश्ट, विष्णू सुर्या वाघ हो अनेक चळवळींतल्यान आयिल्लो मनीस. कलेच्या क्षेत्रांत तर सगळ्यांनी काही उलयलेलेच आसा, पूण ताका रातचे देळाचेर म्हाका दिसता हांव शिवगोमंतक नाटक आनी कृष्णद्वैपायन नाटक हे दोन नाटक बरेच वचून ताचे बरोबर हांव आसा. आनी खास करून शिवगोमंतक ह्या नाटकाचो उल्लेख करता आसतना
दोन दीस आनी एक रातीन ताणें कसलीच खाडाखूड करतनासतना हें नाटक बरयलेलें आसा. हें खूब मोठें आनी पयली ताजी अद्वितीय शक्ती म्हण ती त्या नाटकाच्या रुपान हांव पळोवपाक लागलो. एक दूरदृश्टी आशिल्लो न्ही तो, जेका बारीक लोकांचे पुळको आशिल्लो आनी सडेतोड उलोवणारो आनी जें कितें आसा तें योग्य तरेन लोकांक सल्लोय देणारो. आज विष्णू श्रियाच्या पावलाचेर पावलो दवरून खुबशे जाण आज मुखार गेल्ल्या वाघा सारखे जगपाचे आज प्रयत्न करता. ह्या विष्णू श्रियान वाघान केल्लें कार्य हें खुबूच बारीक लोकां खातीर अत्यंत म्हत्वाचें आसा. सबंद गोंयच्या लोकांनी आज विष्णू श्रिया वाघान ज्या तरेन संघर्श करून आनी एक विष्णू वाघाची एक इच्छा आशिल्ली तो सदांच म्हजे कडेन व्यक्त करतालो की म्हाका आमदार जावचे पेक्षा म्हाका खासदार जावप खूब आवडटा आनी तसो एक प्रयत्न करतालो. पूण म्हाका दिसता एक सपन एक अधुरे उरिल्ले आसा. बाकी जे सगळीं स्वप्नां त्या स्वप्नांक ताणें गवसणी केल्ली आसा. अशा सूर्यपुत्राक म्हजें मानवंदना आनी ताजे परत एकदा आत्म्याक चिरशांती लाभची अशी ईश्वराची प्रार्थना. म्हाका खूब दुख भोगता आमचो विष्णू वाघ ह्या संवसाराक पावतल्लो म्हणून. तो एक बरो पॉलिटिशियन तसोच एक बरो कवी, बरो नाटककार, बरो लेखक आनी खूब नाटकां बरयल्या, कोंकणी नाटकां बरयल्या, मराठी नाटकांय बरयल्या. तेजो हातून एक गुळा सुद्दां एका ताणें तियात्र बरयलेलो तीन पयशांचो खेळ. ताणें कला अकादेमी रेपेट्री एक्टरांक घालून ताणें हो तियात्र केल्लो आनी परत तो बरो जातलो. एज अ चॅरमॅन ऑफ कला अकादेमी ताणें खूब बरें करून दवरलेलें आसा. ताणें पयले सुवातेर तियात्राचो दर्जो वयर दवरलेलो आसा आनी ताणें कॉम्पिटिशनाक 1,00,000 हो एक प्रायज ताणें दवरलेलो आसा, वाडोवन ताणें प्रायज दिल्लो आसा. तो आजुनूय हो प्रायज 1,00,000 आनी चालूच आसा. तशेंच ताजी एक इच्छा आसली की ओपन एअर हॉल आसा तें क्लोज करपाक, पूण ती इच्छा ताजी तशीच उरली. आनी एक म्हणल्यार ताणें म्हज्या बुकाक ताणें एक मॅसेज दिवपाक म्हाका ऑलरेडी बरोवंक सुरवात केल्ली, पूण अशी ताका एटॅक येयलो आनी ती तशीच उरली. तो बरोवंक पावना. ताज्या आत्म्याक हांव शांती मागतां आनी ती आतां कडेनच्या नांवान ताज्या फॅमिलीक बुजवण बुजवण कुटुंबाक जे तेजी बायल तेजी भुरग्यांक सहन करपाक देवान शक्ती दिवची. कारण तांकां खूब दूख जातलें, कित्याक कवळे वयाचेर गेलो, कमी वयाचेर गेलो, तेजे खूब आशिल्लें आनी काम करपाचें आमचें ह्या गोंया खातीर, ह्या देशा खातीर. पूण अशे व्यक्ती आनी एक बरो वक्तो आशिल्लो, एकदम वयर चडलो प्लॅटफॉर्माचेर की तेगेलें भाशण म्हणजे अशें आशिल्लें की लोक फुडले लोक जे आसा ते प्रभावीत जाताले, सामके अट्रॅक्ट जाताले. तेका इतली व्यक्ती अट्रॅक्ट करून घेवपी इतलो हुशार भुरगो आशिल्लो. म्हणटरीच आमी ताका आतां ताज्या आत्म्याक शांती लाभची अशें आमी देवा कडेन मागता. विष्णू सूर्यवाघ हो म्हजो लागींचो मित्र अशें म्हणू शकता, कारण अनेकदा ताणें म्हाका एक ल्हान भावा भशेन, धाकट्या भावा भशेन वागयल्लें आसा. आनी हांगा ह्या कला अकादेमीन सुद्दां ताणें म्हाका चडशे आमकां जागो दितालो तो. आनी इतलेंच न्ही की म्हाका दिसता इतले बरो व्यक्तिमत्व, म्हणजे ताका ताची वाणी बरी आसा, ताची कला बरी आशिल्ली, स्वता आर्टिस्ट आशिल्लो. हांव स्वता आर्टिस्ट म्हणून म्हाका तांचें वर्क कळटालें की इतलो सुंदर तो ड्रॉइंग करतालो की दिसतालें की ट्रेन्ड आर्टिस्ट आसा म्हणून. ताचे भायर तांची लिखाण हें तर कोणें विचारपाची आनी गरज ना, म्हणजे एका लायनीन एका शब्दान तो इतलें सांगूंक वतालो की म्हाका दिसता तो चित्रांच काडटालो शब्दांनी. आनी असो मनीस जाका सगळें खबर आसा, म्हणजे हांवें ताजे कडेन स्पिरिच्युअलिटी उलयलां, हांव ताजे कडेन आर्ट उलयलां, हांव ताजे कडेन ड्रामा उलयलां, आर्ट तो म्हजे पेक्षा चड म्हाका सांगतालो आनी गोंयच्या बद्दल जें आमकां खबर ना. सो अशें व्यक्तिमत्व आमच्या पॉलिटिक्स ते सोडून दिया, पूण असो व्यक्तिमत्व आमकां मेळपाक परतो म्हाका दिसता खूब कठीण आसा. आनी म्हजो एक व्हडलो भाऊच असो हांव म्हणटलो तो ना जाला आमच्या मदीं. ग्रेट विष्णू वाघ वॉज नॉट ओनली अ लेजिस्लेटर ऑर माय कलीग इन द असेंब्ली, आय थिंक ही वॉज अ ग्रेट रायटर पार एक्सलन्स अँड ऑल्सो अ व्हेरी गुड सोशल वर्कर अँड एबाव ऑल दीस ही वॉज अ गुड ह्युमन बीइंग.
So I sympathize with the family. My heartfelt condolences to the family in this moment of grief. I think it's a big loss to Goa because losing a legislator at a young age like that, which is not old at all, is definitely a loss to the state as well as the legislature itself, because he had lots to contribute besides what he has already done.